नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी संसदेच्या दोनूय सभाघरांत आपल्या अभिभाशणात सरकाराच्या प्राधान्यक्रमांचेर घालो उजवाड. केंद्रीय सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग मंत्री जितन राम मांझी हांणी काल नवी दिल्लीत संवसारीक सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग दिसा निमतान 2 नव्यो येवजण्यो केल्यो सुरू. नीट यूजी परीक्षेंतल्या गैरव्यवहाराच्या आरोपांत केंद्रीय तपास ब्युरो सीबीआयन दोग जाणांक अटक केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी येता आयतारा 30 तारखेक सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळीत देश विदेशांतल्या लोकांकडेन संवाद सादतले. आनी दादल्यांच्या आयसीसी संवसारीक कप T20 क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या दुसऱ्या उपांत्य फेरयेंतल्या खेळांत भारतान इंग्लंड पंगडाक 68 गड्यांनी हारोवन फायनलींत पावल घालें. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे संसदेच्या दोनूय सभाघरांत काल अभिभाशण जालें. हे वेळार राष्ट्रपतींनी सरकाराच्या प्राधान्यक्रमांचेर उजवाड घालो. फाटल्या 10 वर्सांत देश अर्थवेवस्थेत 11व्या सुवातेवेल्यान 5व्या सुवातेर पावलो अशें तांणी सांगलें. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतली महामारी आनी संघर्श आसतनाय देशान हो पराक्रम घडयलो अशें तांणी हे वेळार म्हळें. भारताक संवसारांतली तिसरी सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्था करपाचें काम सद्याचें सरकार करीत आसा अशें तांणी सांगलें. सुधारणा, कामगिरी आनी बदलाच्या संकल्पाक लागून आयज भारत संवसारांतलो सगळ्यांत नेटान मुखार सरपी अर्थवेवस्था आशिल्लो देश थारला अशें तांणी सांगलें. सरकार केंद्र, उत्पादन, सेवा आनी शेतीक समान म्हत्व दिता अशें अर्थवेवस्था घटमूट करपा खातीर सरकाराच्या पावलांचेर उजवाड घालतना राष्ट्रपती मुर्मू हांणी म्हळें. माहिती तंत्रगिन्यान ते पर्यटना मेरेन आनी भलायकी ते निरोगीपणा मेरेन दरेका क्षेत्रांत देश आघाडीचेर आसा आनी ताका लागून व्हडा प्रमाणांत रोजगार आनी नव्या स्वयंरोजगाराच्यो संद निर्माण जायत आसा अशें तांणी सांगलें. सरकार नैसर्गीक शेती आनी संबंदीत उत्पादनांची पुरवण घटमूट करीत आसा. सरकारान अक्षय उर्जा क्षमताय वाडयला अशें हरीत उपक्रमा विशीं उलयतना राष्ट्रपतींनी सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत ईशान्य क्षेत्रांतल्या उदरगती खातीरचें वांटप 4 पटींनी वाडल्या अशें राष्ट्रपतींनी आपल्या अभिभाशणांत सांगलें. हालींच पेपर लीक जाल्ल्या प्रकरणांतल्या गुन्यांवकारांची चवकशी करपाक आनी खर ख्यास्त दिवपाक सरकार कटिबद्द आसा अशें राष्ट्रपतींनी म्हळें. पक्षाच्या राजकारणा वयल्यान वयर सरप आनी अशा घडणुको तपासपा खातीर देशभरांत खर उपाय करप म्हत्वाचें अशें तांणी सांगलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी संसदेच्या संयुक्त बसकेंत केल्ल्या अभिभाशणाचेर विरोधकांनी टिका केली. संसदे भायर पत्रकारां कडेन उलयतना काँग्रेस खासदार तारीक अनवर हांणी ह्या अभिभाशणांत गरिबी, म्हारगाय आनी बेरोजगारी ह्या सारक्या खऱ्या मुद्द्यां कडेन दुर्लक्ष केलां आनी फकत सरकाराच्या बऱ्या कामाचेर उजवाड घालपाचेर भर दिला अशें तांणी सांगलें. आनी एक काँग्रेस फुडारी प्रमोद तिवारी हांणी अभिभाशणांत कांयच नवीन ना अशें म्हळें. समाजवादी पक्षाचे फुडारी अखिलेश हांणी सरकार संवसारांतली 5वी सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्था थारपा विशीं उलयता पूण हांगा व्हड प्रमाणांत बेरोजगारी आसा आनी शेतकार त्रासांत आसा जाल्यार कांय थारावीक लोकांकूच फायदो जाता अशें सांगलें. अग्निवीर येवजणेच्या अंमलबजावणे विशीं तांणी सरकाराक प्रस्न केलो. टीएमसी खासदार महुआ मोहित्रा हांणी राष्ट्रपतींच्या अभिभाशणाचेर प्रस्न केलो आनी ते फकत सरकारी दस्तावेज अशें म्हळें. केंद्रीय सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग मंत्री जितन राम मांझी हांणी काल नवी दिल्लीत संवसारीक सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग दिसा निमतान 2 नव्यो येवजण्यो सुरू केल्यो. सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग टीम MSME उपक्रमा खाला डिजिटल वेवसाया खातीर उक्ते नेटवर्कां खातीर 5 लाख सूक्ष्म आनी ल्हान उद्देगांक सुविधा दिवपाचो हेत आसा. मजगतीं बायलां मालकीच्या अनौपचारीक सूक्ष्म उद्देगांक औपचारीकीकरण करपा खातीर आनी गरजेचो आदार तशेंच मजत दिवपा खातीर येसस्विनी मोहिमेंत भौशीक जागृताय करपाचेर तांणी भर दिलो. उद्यमी भारत कार्यावळींत उलोवप करतना मंत्री मांझी हांणी खासा करून गांवगिऱ्या आनी पयसुल्ल्या वाठारांनी समावेशक आनी केंद्रीत यत्नांचें म्हत्व सांगलें. चालू आशिल्ल्या सरकारी सुदारणांचो एक वांटो म्हूण सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग वाठारांतली कायदेशीर सुदारणा वाडपाक उत्प्रेरक म्हणून काम करतली अशें तांणी मत उक्तायलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. नीट यूजी परीक्षेंतल्या गैरव्यवहाराच्या आरोपांत केंद्रीय तपास ब्युरो सीबीआयन 2 जाणांक अटक केल्या. दोगूय आरोपी बिहारांतल्या पाटणांतल्यान अटक केल्या अशें अधिकृत सुत्रांनी सांगलें. नीट यूजी पेपर लीक प्रकरणाची चवकशी औपचारीकपणान हातांत घेतिल्ल्या सीबीआयन सोमारा बिहार पुलिसांच्या आर्थीक गुन्यांव युनिटाच्या कार्यालयात भेट दिवन हे संबंदी चवकशी सुरू केल्ली. विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी काल लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांची तांच्या चेंबरांत वचून भेट घेतली. हे बसकेंत
काँग्रेसचे फुडारी आणि लोकसभेतले विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी, टीएमसीचे खासदार कल्याण बॅनर्जी, सुप्रिया सुळे, समाजवादी पक्षाचे डिंपल यादव, राजदचे मिसा भारती आणि हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. बिहारातल्या जनता दलाच्या खासदारांचे शिष्टमंडळान काल संसद घरात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. प्रसारमाध्यमांचेर केल्ल्या पोस्टार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगले, भाजपा आणि जदयू हांचो एकठांय काम करपाचो आणि बिहारात वायट शासन, भ्रष्टाचार आणि गुन्यांवकारीपण हांचे आड झुजपाचो बरोच इतिहास आसा. मुखेलमंत्री नितीश कुमारांच्या फुडारपणान बिहाराक उदरगतीच्या मार्गार व्हेला. बऱ्या प्रशासना खातीर दोनूय पक्ष एकठांय येवन वावुरतले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगले. बिहार, झारखंड आणि मध्य प्रदेशांतल्या 6 नव्यान वेंचून आयिल्ल्या खासदारांनी काल राज्यसभेचे वांगडी म्हूण सोपूत घेतलो. काँग्रेसीचे खासदार अखिलेश प्रसाद सिंग, डॉ. सरफराज अहमद आणि भाजपाचे प्रदीप कुमार वर्मा, बंशीलाल गुर्जर, माया नरोलीला आणि बालोयोगी उमेशनाथ हांणी हे वेळार सोपूत घेतलो. केरळात व्हड प्रमाणात पावस पडपाक लागला. राज्यभरात पावसाक लागून व्हड प्रमाणात लुकसाण जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा. 2 जिल्ह्यां खातीर ऑरेंज अलर्ट आनी 2 जिल्ह्यांनी येलो अलर्ट जारी केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या आयतारा 30 तारखेक सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळीत देश-विदेशांतल्या लोकांकडेन संवाद सादतले. हो तांच्या म्हयनाळी कार्यावळीचो 111वो वांटो आसतलो. हाचे प्रसारण आकाशवाणी आनी दूरदर्शनच्या सगळ्या चॅनलांचेर जातले आनी ही कार्यावळ आकाशवाणी खबरांची वेबसायट www.newsonair.com आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर लेगीत वितरायतले. तशेंच आकाशवाणी, दूरदर्शन, पीएमओ आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या युट्यूब चॅनलाचेर लेगीत थेट प्रसारीत जातली. उपरांत थळाव्या भाशेंत ही कार्यावळ परतून प्रसारीत करतले. दादल्यांच्या आयसीसी संवसारीक कप टी20 क्रिकेट सर्तीत काल रातीं गयानात भारत आनी इंग्लंड पंगडामदी जाल्ल्या दुसऱ्या उपांत्य फेरयेंतल्या खेळात भारतान इंग्लंड पंगडाक 68 धांवड्यांनी हारोवन फायनलींत पावल घालें. इंग्लंड पंगडान कुरबावलो जिखून पयली गोलंदाजी करपाचो निर्णय घेतलो. निर्धारीत 20 षटकांत भारतान 7 बाद 171 धांवड्यो केल्ल्यो. भारताचो कर्णधार रोहित शर्मान परतून एक फावट बेस बरो खेळ करतना 57 धांवड्यो केल्यो. सूर्यकुमार यादव हाणें 47 धांवड्यांचें योगदान दिलें. इंग्लंड पंगडा मुखार जैता खातीर 172 धांवड्यांचें मोख आशिल्लें, पूण इंग्लंड पंगडाचो डाव 16.4 षटकांत 103 धांवड्यांत सोंपलो. अक्षर पटेल आनी कुलदीप यादव हांणी 3 गडे बाद केले, जाल्यार बुमरान 2 गडे बाद केले. आतां भारत आनी दक्षिण आफ्रिका पंगडामदी फाल्यां शेनवारा 29 जूनाक निमणो खेळ जातलो. हो खेळ बारबाडोसात जातलो. भारतीय वेळ प्रमाण रातीं 8 वरांचेर हो खेळ सुरू जातलो. भारतीय ट्रॅक एथलेटीक किरण पहल फुडल्या म्हयन्यांत जावपी बायलांच्या 400 मीटर सर्तीत पॅरीस ऑलिंपिक खातीर पात्र थारल्या. हरियाणाच्या किरण पहल हिणें काल पंचकुलात सुरू आशिल्ल्या राष्ट्रीय आंतरराज्य वरिश्ठ एथलेटिक्स चॅम्पियनशीप सर्तीत उपांत्य फेरयेंत 50.92 सेकंदाची वेळ नोंद केली. जकार्तात 2018 आशियाई खेळांनी 50.79 सेकंदाचो राष्ट्रीय विक्रम प्रस्थापीत करपी हिमा दास उपरांत किरण बायलांच्या 400 मीटर सर्तीत दुसरी सगळ्यात वेगवान भारतीय धांवपटू थारली. बायलांच्या 400 मीटर सर्तींतली निमणी फेरी आयज जातली. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी संसदेच्या दोनूय सभाघरांत आपल्या अभिभाशणांत सरकाराच्या प्राधान्यक्रमांचेर उजवाड घालो. केंद्रीय सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग मंत्री जितन राम मांझी हांणी काल नवी दिल्लीत संवसारीक सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग दिसा निमतान 2 नव्यो येवजण्यो सुरू केल्यो. नीट यूजी परीक्षेंतल्या गैरव्यवहाराच्या आरोपांत केंद्रीय तपास ब्युरो सीबीआयन 2 जाणांक अटक केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी येता आयतारा 30 तारखेक सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळीत देश-विदेशांतल्या लोकांकडेन संवाद सादतले आनी दादल्यांच्या आयसीसी संवसारीक कप टी20 क्रिकेट सर्तीत काल रातीं जाल्ल्या दुसऱ्या उपांत्य फेरयेंतल्या खेळात भारतान इंग्लंड पंगडाक 68 धांवड्यांनी हारोवन फायनलींत पावल घालें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.